नमस्कार। आयज आसा आमी सावड्ड्या मतदारसंघात सावड्ड्या पंचायत एरियेक गुड्डेमळ हांगसर आसा। तुम्ही म्हाजे फाटल्यान पळयतात जे फेन्सिंग आसा, जे रस्त्याची सेफ्टी खातीर जे फेन्सिंग करतात तेका क्रश बॅरियर म्हणटात। ते क्रश बॅरियराचें काम जे आसा हें चालू जाल्लें आसा आनी हांगसर हेजी खूब गरज आसली, कारण जेन्ना हांगसर देवणी स्टार्ट जाता गुड्डेमळ साकून जेन्ना लोक सावड्डेसवाक वयता तेन्ना मुखाल्ल्यान जसो ट्रक येता तसो ट्रक येयलो जाल्यार हांगा जेन्ना पावता तेन्ना एक मनान एक असोच भंय लागतालो की देवणीर जी धड आसा ही सकयल, कित्याक वयल्यान गाडी समज पडली जाल्यार वयर उरना, एकदम सकयल वचपाचें अशें हांगसर सिच्युएशन आसा। कितलेशेच लोक हांगसर चिंत्ताले की हांगसर हें जें फेन्सिंग आसा हें जावचें अशें लोकांच्या मनान आसलें। आनी हें जावपा फाटलें कारण म्हणजे डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर ह्या मतदारसंघाचो आमदार आसा। ह्याच्या कार्यकाळा भितर हें कामां जातात आनी अनेक कामां अशीं जी कामां कोण करपाक शकनासलेले, इतलीं वर्सां ही कामां जावपाक जाय आसलीं, खंय तरी जायनासलेलीं, ही कामां जी आसा ही तो करून हाडटा म्हणून एक आमकांय दिसता की ताका हायलायट करचो। कारण जो बरें काम करता, आमी खंयच्याच पार्टेक सपोर्ट करना, पूण जो बरें काम करतलो मतदारसंघात लोकां खातीर जें काम करतलो हें कामां आमी सदांच मुखार हाडपाचे प्रयत्न करतले। तशेंच 2012 ते 17 भितर तेन्नाय बीन ताका अशीच कामां करपाची संदी जी आसा ही डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकराक लोकांनी दिल्ली। तेन्ना तेजे उपरांत तेणें कितलींशेच लोकांची कामांय केलीं, लोकांक कामाक लायले, त्याच प्रमाणे जो विकास करपाचो तोय केल्लो। पूण खंय तरी लोकांनी एक चेंजीस हाडला आनी 2017 ते 22 मेरेन ताका घरा बसयलो आनी दुसरो निवडून हाडलो। पूण जेन्ना 2022 जेन्ना परत इलेक्शन जालें तेन्ना लोकांनी खंय तरी तालमेल करून पळयलो कोणाच्या टर्मा भितर कितलीं कामां जाल्या, कितले लोक कामां लागल्या, हे लोकांनी तालमेल केलो आनी परत एकदां गणेश भाऊ गांवकराक परत एकदां एक संदी दिली लोकांनी काम करपाची, निवडून हाडलो ताका। आनी आतां पळयलें जाल्यार प्रत्येक पंचायत एरियेक ह्या मतदारसंघात खंय ना खंय तरी कसली तरी विकास कामां जी आसा ह्या कामाची सुरवात जाल्ली आसा। जी कामां कितलींशींच वर्सां, आतां होच विशय पळयात, हें जें फेन्सिंग आतां नवें दिसता तुमकां, हेजें काम आतां चालू हांगसरल्यान स्टार्टींग जाल्लें आसा, गुड्डेमळा वयल्यान स्टार्ट केलां, तें डायरेक्ट म्हाका दिसता गांधीनगर मेरेन वयतलें। आनी त्याच प्रमाणे हांगा अनेक अपघातय पयलीं जाल्ले आसा। जेन्ना मायनींग चलतालें त्या वेळाचेर हांगसर एकदम ट्रक बी पडोन सा सकयल वयताले, हें आमी पळयल्लें आसा। तसोच एक पेरवोदकावयलो भाव आमचो पेरवोदकार सावन सावड्डे वयतालो, ताका सुद्दां एकदां अल्टो कार आनी एक ट्रकान हाडून अल्टोक मारली तेज्या, आनी तेजी अल्टो जी आसा ही सारकीच देवणेर धडे वयल्यान सकयल गेल्ली, पूण ताका कांय मार लागलो ना, पूण तेजी अल्टो जी आसा ही टोटली काबार जाल्ली। पूण अशे अनेक अपघात हांगसर जाल्ले। आयज खरेंच डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकराक देव बरो करूं म्हणटा, कारण तेणें जी तेजे टर्मान जाता ती कामां तेणेंच हाडलेली आनी ही कामां जी आसा ही बरे पैकी जाता। आमी आतांच हांवें म्हणलेलें आसा की आमी खंयच्याच पार्टेक सपोर्ट करिना। जो मनीस जे मतदारसंघा खातीर काम करतलो, लोकांक फायदो जातलो त्या कामाचे, ते सतत आमी लोकांच्या नजरेन हाडपाचे प्रयत्न करतले। हांव नंदेश सावंत देसाय, तुमी पळयतात आवाज तुमचो आमचो सावर्डे।